सुमार एक वर्ष फाटी सुर्ला दिगणे गावातल्या सेसा रिसोर्सेस कंपनीतल्यान 85 कामगारांक काढून उडयल्ल्यान तांच्या कुटुंबांची आर्थिक स्थिती सामकीच बिकट जाल्या। रोजगाराच्या उणावाक लागून अन्न आणि भुरग्यांच्या शिक्षणाचो गंभीर प्रश्न जाला। खण प्रकल्पाचो शेतीचेर परिणाम जाल्ल्यान उत्पन्नाचो पर्यायी स्त्रोतूय उरूंक ना। थळाव्यांनी सरकाराकडेन बेगोबेग रोजगार व आर्थिक मजतीची मागणी केल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। जेन्ना 8 महिने जाले की म्हाज्या मिस्टराक कामाचो काडलो आनी तेन्ना तांकां अकस्मात धोको दिल्ल्या भशेन दिल्लो आसा। तांकां पयलीं कांय एडवान्स सांगूंक बी ना की आपूण तुमकां कामाचो काडटलो जावं तुमकां कामाची सॅलरी दितलो, जशें कांयच तांकां सांगलेलें ना। तांकां डायरेक्ट घरा दवरलेलें आसा आनी आतांच्या हितून म्हारगाय ही वाडतच आसा। भुरग्यांचो खर्च बी कांय जायना आनी आतां इस्कॉल येयले भुरग्यांचे। आमची ल्हान ल्हान 2 भुरगीं आसा जे ती आमचे कडेन बी मागता ते आमकां बी तांकां दिवपाक आमचे कडेन हाडून दिवपाक तेंचे कडेन बी कांय आमकां जमाना। कित्याक भुरगीं आमकां इन्फॉर्म करता की मम्मा पळय तेज्या मम्मा पप्पान तांकां हाडून दिले जावं आमकां तुमी कित्याक हाडून दिना अशे प्रश्न आमकां आमची भुरगीं करता। जेन्ना आमचे कडेन पयशे ना म्हणटकूच आमकां कांयच तांकां सांगूंक शकना। आनी घरान आमी आतां 8 लोक आहा। 8 लोकांचे आमचे संवसार कशें जातले। शेतां बी आहा तुमची? शेत आहाय गो, ते ओनूच केला। शेतान कितें माती येयली? माती येयल्या शेतां। तेका लागून ते जायना ना, सारकें जायना। आतां कितलो तेंप जालो चेड्याक काम ना सारकें? म्हाका लागले बाबा खंय आतां 9 महिने जाले। आतां 9 महिने जाले कामाचे काडून उडयल्ले। आमची परिस्थिती आमकां खबर आहा कशी कितें। भुरग्यांक कितें हाडटलें मेळना। इतले भुरगीं म्हाका हे हाडट्या सगळें कशें म्हणून हाडून दाखयता सांग। सदीर सांगता हे हाड मा तें हाड मा, हो ड्रेस हाड तो हाड ड्रेस हाड, कशें म्हणून हाडटले। इतली वायट परिस्थिती आमची। अशी कोणाकूच परिस्थिती येवंक जायना। हांव इतलेंच मागता की आमचे बेगीनचें बेगीन काम बंद केल्लें आहा पळय तें काम आमकां चालू करून दिवचें इतलेंच मागता CM सरा कडेन। 8 महिने जाले कामाक ना आनी सडनली तांकां न्हू अकस्मात कामाचे काडले आनी आमी जे कितें सांठोवन दवरतली आसली पळय ते बी आमकां दवरूंक मेळना। आमी जाणा न्हू कामाचो अर्द पेमेंट येतलो करून आमी रावली। आतां कितें अकस्मात काडले त्या हिसपान आमी बी कितें भुरग्यांक लागून कुशीक काडून दवरतली पळय ती आमी काडून दवरूंक पावोंक ना। आनी आतां जी परिस्थिती आमची येयला 2 महिने आमी कशें ना कशें आमी केले एडजस्ट केले। आतां जी परिस्थिती येयला की भुरग्यांक आमचे कडेन आत्तां बिस्कीट मागलेले बिस्कीट हाडून दिवंक आमी शकना। जे भुरगे आमी 100 रुपयाचें नुस्तें घेतालीं ते आमकां 50 रुपयाचें नुस्तें घेवंक आमकां 2 पावटी तरी चिंतचें पडटा। आनी कामाक वयतलो जाल्यार खंय कामाकूय वचोंक मेळना की भुरगे बारीक आसा। एकलो कामाक वयतालो पण आमकां 4 जाणांक पोसतालो तो आनी माय बी म्हजी जाणटी आसात खंय म्हणून वयतली। आतां तांकां बी कामाक गेले जाल्यार कामाक खंयच कामां मेळना। आतां आमी कितें करपाची। म्हाज्या घोवाक शेता बद्दल कामाक घेतलेलो आतां शेत बी तुमी पुरयला ते तरी तुमी उत्पन्न करून दिवंक जाय आसलें न्हू। माती काडून तुमी दिल्ली न्हू जाल्यार आमी कितें तरी थंय करतली आसली। थोड्याशा तरेन आमकां कितें म्हयन्याक मेळ्ळ्या उपरांत घरान येतालें आनी सुरळीत चलतालें सगळें। आजची परिस्थिती तांकां कामाचें काडल्या कारणान आमकां कांयच आर्थीक बळ अशें ना। जें कितें आसलें तें सगळें फुकट गेल्लें आसा। थंय आमी केल्लें म्हटल्यार ताका पयर स्विकारणी करूंक आमकां मेळना। आमच्या कडेन फंड ना। आतां त्या परिस्थितीन आमी आज 1965 ह्या वर्साचे सारके रावतात आनी अशा तरेन काम जर जालें नायत जाल्यार आमकां अत्यंत आज गरज आहा ती कामाची। आनी भुरग्यांक कामां आतां ल्हान भुरगीं आसल्या कारणान तांकां शिक्षण, तेजी 2 ल्हान भुरगीं आसात, एक अपंग आमचो हँडिकॅप भुरगो आसा आनी अशा एका आर्थीक बळाची मोठीशी गरज आहा। आमी भुरगे ल्हान आसले आमचें शेत आसलें आमकां मायन चालू जावचे आदी उदीक व्हांवून सकयल येतालें। सगळें आमचें पोट भरतालें कितें काम शेता भाताचें करून। आतां कितें जालां आतां मायनीची माती येवन पडली आनी वयली सगळी माती येवन शेतान पडली। शेत पुरालें उदीक सकयल येवपाचें बंद जालें। आतां भुरगे ल्हान आसले कशेंय तरी आमी वयर काडले कोणागेर सोलूंक चल लाकडांक चल आनी कितें करून। भुरगे व्हडले जाले म्हणटून आमकां आदार न्हू भुरग्यांचो कितें मेळटलें म्हणून भुरग्यांक कामाक म्हटल्यार देपेले बायणी थंय एका नाटकर्णी आसलो ताका सांगलें म्हाजो चेडो एक तरी भुरग्याक खंय लाय आमचें शेत गेलें न्हू आमच्या भुरग्यांक आमकां आतां कितें तरी जाय अशें म्हणून मागीर ते चेड्याक म्हज्या कामाक दवरलो। आमचें डाम डीम करून चलतालें। मागीर म्हाजो चेडो दुसरो आसलो न्हू तो हँडिकॅप जालो
आतां आमी जाणटी जाली, आतां चेड्याकूय काम ना, आमी कितें म्हणून करतलीं आनी कशें आमचें जातलें? आनी आमी जगोन आतां कितें करतलीं? तेजी 2 भुरगीं आहा, बायल आहा, काम ना, खंयसुनूच जोड ना कोणाची. मागीर आमचें चलतलें कशें आनी आमी कशीं जगतलीं? शेतान ती मातयेक लागून ती पळयलें नाटकर्णी आनी मागीर ताका कामाक घेतलो, दवरलो आनी मागीर देब्यान मायन इकली तेन्नाय बी भुरग्यांक कामाक दवरलें. आनी आतां हे भायले भायले लोक कॉन्ट्रॅक्ट घेता म्हणटा आनी आमच्या भुरग्यांक काम ना म्हणटा. आमच्या गांवांत रावून फायदो कितें आमचो? आमच्या भुरग्यांक आतां खंय वयतले ते पोट भरूंक आनी कितें मेळटलें? आतां तेजो वय खंय पावलो?